नमस्कार. खरेंच आज एक भरपूर दुखेस्त घडणी गोंयांत जाली आनी आज ती म्हणल्यार बाब रामा काणकोणकार जे गोंयच पासत सदांच वावुरता, गोंयच पासत झगडटा. आज तेजेर एटॅक जालो. म्हाका दिसता सरकाराक विचारपाची गरज आसा की आज लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन हें खंय पावलां. मोकळ्या गोंयकारांचो एक राजकारणी आसूं न्हू, बट खरेंच काळजा मनासून दूख दिसता की असल्यो घडण्यो आज गोंय जाताय म्हूण. दिसाचे जे असले मनशाक जो गोंयच पासो झगडटालो, जे गोंयचे मुद्दे मुखार काडटालो, हे मनशाक समज ते दिसाचे 500 मनीस येवन ओपनली मातात जर लोक आसतना, जाल्यार बारीक गोंयकार, सादो मनीस, नीज गोंयकार गोंयांत सुरक्षीत आसा वो ना, ही आज व्हडलें क्वेश्चन मार्क जाल्लें आसा. आज हांव पॉलिटिकल हो इशू घेवना, बट म्हाका दिसता आज एक्के गोंयकारान आपल्या काळजान हात घालून चिंतपा जाय की गोंयकार खरेंच गोंयांत सुरक्षीत आसाय वो ना ते. आनी समज नाय जाल्यार कशे सुरक्षीत आसतले हेजेर हांव विचार करपाक गरज आसा. मोगाळ भाव भयणींनो आनी मोगाळ गोंयकारांनो, आज आमी सगळ्यांनी एकवटान मुखार सरपा जाय. न्हू एक रामा पासत, पण आख्खे आमचे गोंयचे पासत, गोंयचे पोरजे पासत आनी गोंयचे आमगेल्या हे स्टेटा पासत. नाजाल्यार आमी हेजे मुखार म्हाका दिसता आमी गोंयकार म्हूण आमकां व्हरपा न्हय आनी असले मनीस आमकां गोंयकारांक आनी गोंयकारपण काबार करतले. सो आमगेली विनंती आहा गोंयकार कडेन, सगळे एकठांय जावया, एकवटान रावया आनी आमगेलें गोंय आनी गोंयकारपणाक आनी गोंयकारांक सांबाळया. देव बरें करूं.